म्हज्या मोगाच्या बाबा बुडीनो द हायडिंग प्लेस ह्या नांवाचें पुस्तक कोरी टॉन बून हे उस्तोरेच्या जिविताची कथा. ही उस्तोरी डच व नेदरलँड ह्या देशांतली. जेन्ना दुसरें विश्व झूज जालें आनी जेन्ना हिटलर जुदेवांक जिवेशी मारतालो तेन्ना ही क्रिस्तांव बायल आपणाचें व्हडलें घर आसलेलें तातूंत जायत्या जुदेवांक ती लिपोवन दवरता, तांचो जीव ती साल्वार करूंक वावुरता. ती एक नीज क्रिस्तांव भयण आनी कुटुंब जावन आसलोलो. दिसा दिसपोटी मागणें करप, दिसा दिसपोटी देवाचें उतर वाचप तांच्या जिविताचो भाग आसलोलो. जेजूक तांणी आपणाच्या जिविताचो सरवंडार म्हूण मानून घेतलोलो. आनी अशें आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूचे खरी पाटलावदारां कशी वावुरचे खातीर वागचे खातीर ती ह्या जुदेव लोकांक जांकां गुन्यांवाविरेंच आदोल्फ हिटलर जिवेशी मारूंक कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान व्हरतालो तांकां राखताली, सांबाळटाली. तांच्यांनी आपणाच्या घरा पोंदाक एक धाकटुलें टनल पर्यान बांदलेलें आनी थंयसर तांकां लिपोवन दवरतालीं. एक दीस ती सकाळची बाजार घेवंक गेल्ली आसतना ह्योच तर एक अकस्मात एकलो मनीस दुबावान पडयता आनी तो चिंतूंक पडटा, ही तर फकत तेग जाणां घरांत आसात, पूण इतलें सामोण बाजार घेवन खंय वेता ह्योच तरी. ताचे फाटोफाट वेता आनी फाटोफाट गेल्या उपरांत मोगाच्या भाव बुड्यानो ताका थंयसर गमून येता की ह्योच तरेन आपणाच्या घरांत जायत्या जाणांक 400 अदीक जुदेव लोकांक भितर दवरल्यात. आनी मोगाच्या भाव बुड्यानो ही खबर वचून पुलिसेक सोल्दादांक ती सांगता आनी हिटलराचे सोल्दाद येवन त्या घरांत भितर वेतात आनी सगल्या जुदेवांक आनी ह्याय कुटुंबाक ते कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान घालतात. थंयसर एक कोरी टेन बॉम्ब हाचे भयणीक जिवेशी मारतात, ताच्या बापायक ताचे नोदरे मुखार जिवेशी मारतात. आनी इतले सगोट जाल्ले आसतना हे उस्तोरेक तांच्यान हात लावंक जायना. एका हातीन जेजूची इमाज आनी दुसऱ्या हातीन तिच्या पवित्र पुस्तक आशिल्लें. आनी ही दोनूय हातयारां घेवन ही जुदेव लोकांक जे मरूंक वेताले तांकां बोरवाचो भावार्थ दिता. आनी अशें म्हणटा ते आपणाच्या पुस्तकाचेर ताणें जायत्या जाणांक पवित्र स्नान पर्यान दिलें. बाबा बुडीनो, जेन्ना ही उस्तोरी हे हॉलोकॉस्ट कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्प साल्वार जावन भायर सोदता तेन्ना हें पुस्तक ती बरयता द हायडिंग प्लेस. आनी थंयसर म्हणटा, हांव देवाक आर्गां दितां म्हजो भावार्थ जिवंक म्हाका ही संदी दिली देखून. मोरो पर्यान हो म्हजो भावार्थ म्हज्या जिवितांत सांबाळूंक ही म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी संदी मेळ्ळी देखून. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणानो, आपणाचो भावार्थ जेजूचे पाटलावदार म्हूण सगल्या सभे माजार गोवाय दिवंक ही आमची भयण कोरी टेन बूम आमकां कितली स्फूर्ती आनी नमणो जाता. आयचो विशय भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे पावलांनी जेजूचे पाटलावदार म्हूण आमी गोवाय जावंक वावरुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, भाग्योन फ्रांसीस शावेरान जेजूच्या पावलांनी चलून ताचो पाटलावदार म्हूण कशे भाशेन दाखयलें गाय, ताची गोवाय कसो जालो गाय. जरी तर ताचे आमी इतिहास जिविताचो आनी मुडियारपणाचो इतिहास आटापलो जाल्यार आमच्यांनी हो ताचो गोवायकेचो इतिहास 3 मुद्द्याचेर थारावूं येता. पयली सुवातेर भाग्योन फ्रांसीस शावेर आपणाचो भावार्थ थीरपणीच येलो. ही वॉज कन्विन्स्ड ऑफ हीज फेथ. हाचे पयले वाचप आमकां प्रॉफेट दानियेलाच्या पुस्तकांतले 4 जनवरांची खबर सांगता. आनी ही 4 जनवरां म्हणल्यार 4 राष्ट्रां, 4 देश जे पोदवेदार आसलेले, जे सजमताले तांची असली आनीक पोदवेदार राष्ट्रां ह्या संवसारांत जावची नात. ते आपणाचे पोदवेचेर पाती येताले. सर्वेस्पर देवाक तांच्यांनी नाकारलेलो. ते कुड्ड्या देवांक नमस्कार करताले आनी सजमताले एक कुड्डे देव
तांच्यांनी घडलेले पितळेचे, फातरांचे, लाकडाचे आनी लोखणाचे देव तांकां राखतले आनी सांबाळटले म्हणून. पूण मोगाच्या भाव-भयणींनो, जशें आयचे पयले वाचप आमकां सांगता ते भाशेन हे देव कुड्डे देव न्हय, पूण खरो भावार्थ यावेचेर सर्वेस्परा देवाचेर कोण दवरता तो सासणांक तोखता हें आमकां सिद्ध जाता. आनी बागयोन फ्रांसीस शावेर मोगाच्या भाव-भयणींनो होच भावार्थ आपणाच्या जिवितांत जियेलो. जेजूचेर थीर खोल आनी खरो भावार्थ घेवन तो जियेलो. ही 4 राष्ट्रां आमी जाणाव जावन आसात, बाबिलोनिया, पेर्सिया, ग्रेक आनी रोमकार. आज ती मोगाच्या भाव-भयणींनो राष्ट्रां नात, पूण सर्वेस्परान नेमलेली पोरजां, सर्वेस्परान विचून काडलेली पोरजां, सर्वेस्परान विचून काडलेलो आपणाचो पूत धाडल्या उपरांत घडलेली पोरजां, जी भावार्थाचेर जियेतली पोरजां आयच्या दिसाक पर्यंत जिवी आसा. ते राज मोगाच्या भाव-भयणींनो जेजूचे आयच्या दिसाक पर्यंत जिवी आसा. आनी प्रितूम आनी स्वर्ग सगळे सोंपतले, पूण ताचे राज मोगाच्या भाव-भयणींनो केन्ना सोंपचे ना. हें बागयोन फ्रांसिसाक थावे जाले जेन्ना तो पारिसाक पावलो तेन्ना. जरी तर तो क्रिस्ती धर्मान जल्माक आयल्लो, पूण ताच्या भावार्थाची खोलाय आनी भावार्थाची थिराय ताच्या जिवितांत नासलेली. ताच्या जिवितांत पयले सुवातेर आपूण संवसारान व्हडलो जावचो, आपणाचे पदवेर पातयेतलो मनीस तो जावन आसलेलो. ह्या पेर्सिया, बॅबिलोनिया आनी ग्रेक आनी रोमकार ह्या पाश्चात्या भाशेन तो जावंक सोदतालो. ऑप्टिमस आनी प्रिमस, ऑप्टिमस एट प्रिमस हें ताचे जिविताचें धोरण आसलेलें. सगल्याकून व्हरतो आनी सगल्याकून बरो पळय तो आपूण जावंक सोदतालो. पूण जेन्ना बागयोन इनासाची उतरां ताच्या कानार पडलीं आनी जेन्ना ताच्या जिविताची नवसरणी जाली, जेजूच्या उतरांनी ताचें काळीज मन बदल्लें, ताचो भावार्थ ताका ताचे दोळ्या मुखार दिसती पडलो आनी ह्या भावार्थाक मोगाच्या भाव-भयणींनो तो चमकून रावलो. ही क्लंग्ड हिमसेल्फ टू द फेथ इन क्रायस्ट. आनी अशें मोगाच्या भाव-भयणींनो ताच्या जिविताचें धोरण दुसरेंच जालें. ऑप्टिमस एट प्रिमस आसलेलें तें माजीस एट माजीस जालें. दुसऱ्या उतरांनी चड आनी चड, चड आनी चड जेजू खातीर करूंक. जें कितें आपूण करता तें भावार्थान ओदीक आनी ओदीक बरे भशेन जेजू खातीर करूंक. जिविताची दिशा ताची बदलली. पयले सुवातेर आपणाच्या भावार्थाक थीर रावून मोगाच्या भाव-भयणींनो तो जेजूचो गोवाय जालो. दुसरे सुवातेर बागयोन फ्रांसीस शावेर जेजूचो गोवाय जालो. जेजूचो पाटलावदार कसो गोवाय जालो? बाय कमिटींग हिमसेल्फ टू हीज मिशन. आपणाच्या मिसावांक, आपणाच्या कार्याक थीर रावून. आमी जाणाव मोगाच्या भाव-भयणींनो त्या काळार 16व्या शेंकड्यांत एक बोटीन तारवान नदयो टू क्रॉस द सीज हे सगळे दर्या पयण करपाक तितले सोंपें न्हय आसलें. आमी आतांच्या दोळ्यांनी पळयता, पूण त्या काळावेल्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार कितली अवघडाय आसलेली. ह्या 16व्या शेंकड्यांत बागयोन फ्रांसीस शावेर लिस्बोनाक सावन मोजांबीक सावन मालिनी, केनिया, सोमालिया हे सगळे आफ्रिकाचे देश मांडून मोगाच्या भाव-भयणींनो आमच्या गोंयांत आनी आमच्या गोंया उपरांत जपानाक 2 वर्सां आनी शेवटी चीनान भितर सरूंक तो प्रयत्न करता. येदी व्हडली पयण ताणें कित्याक केलें? येदी व्हडली यात्रा ताणें कित्याक पसत केली? कित्याक तो आपणाच्या कार्याक, आपणाच्या मिसावांक तो थीर आसलेलो. ही वॉज कमिटेड टू हीज मिशन. ही वॉज कन्विन्स्ड ऑफ हीज फेथ. ही वॉज कमिटेड टू हीज मिशन. अवघडायो ताणें पळयल्यो नात, पूण फकत जेजूचो मोग ताणें पळयलो. आनी हो मोग परगटूंक मोगाच्या भाव-भयणींनो ताचें काळीज आनी मन जालें. क्रिस्ताचो मोग ताका थार दिना जालो. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या भाव-भयणींनो इतल्यो व्हडल्यो यात्रा ताणें केल्योच. आपणाच्या जिवाची ताणें पर्वा केली नात. आपणा मुखार आसलेले कोश्टाचे पर्वत ताणें पळयले नाच. पूण ह्या सगळ्या आव्हानांक फुडो करून तो जेजूचो पाटलावदार जावंक आमकां सगल्यांक आज गोवाय जाता. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या भाव-भयणींनो तो जेजूचो पाटलावदार म्हूण गोवाय जालो सेवे चाकरेचें जिवीत सारून. बाय लिव्हिंग अ लायफ ऑफ सर्वीस. आमी जाणाव जेन्ना तो हे आमच्या गोंय भुमीर आयलो तेन्ना कितें घडलें? हे भुमीर आयिल्लो तेन्ना तो पुर्तुगालाच्या राजाचो प्रतिनिधी कसो आयिल्लो. तो पाप साहेबाचो
नुन्सियो प्रतिनिधी कसो उचले पदवेचो पाप साहेबाचो प्रतिनिधी कसो आमच्या गोंयांत आयिल्लो. ताणें सुशेगाद चाकरांची सेवा चाकरी घेवं येताली, पूण ना मोगेच्या भाव भयणीनो, तो आपूण चाकर जालो. सांजेच्या वेळार ह्या सोरभोंवती आसलेल्या सगळ्या दुयेंतींक कश्टवतेल्या भावा भयणांची सेवा चाकरी करप. रॉयल हॉस्पिटल आसलेलें हांगा लागशिल्ल्यान थंयसर दिसा दिसपटी वचून दुयेंतींचे घावे धुवप, तांची सेवा चाकरी करप हें ताचें काम न्हय आसलेलें. तरी पूण मोगेच्या भाव भयणांनो, ल्हानवीक चाकर कसो जावन ताणें सेवा चाकरी केली. आनी ह्या वरवीं मोगेच्या भाव भयणांनो, ताणें जेजूचो पाटलावदार म्हूण दाखयलो. आमी आमच्या जिवितान ताची देख घेवंक आमी आयिल्ले आसतना ह्यो 3 वस्तू आमच्या जिवितान करून आमी मोगेच्या भाव भयणांनो भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे पावलांनी जेजूचे पाटलावदार म्हूण गोवाय जावंक प्रयत्न करुया. पयली सुवातेर लेट अस बी कन्विन्स्ड ऑफ आवर फेथ. आमच्या भावार्थाची खरी जाणवाय घेवन, ताची शिकवण घेवन आमचो भावार्थ काळजांतान आमी जिवुया. न्हयच फकत वोटांनी, न्हयच फकत भायल्या फेस्तां परबांनी. पुरो मोगेच्या भाव भयणांनो 12 म्हयन्यांक 13 फेस्तां आमी केलीं ती. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा जेवण खावन लोबदोन बेबदीकाय करून जिवाचे हुस्के काडून काळजां जोड जावन तुमी जियेतात. भाव भयणांनो, फेस्तां परबे समयार आमचें हेंच जाता न्हय, खावून पियोन न्हेसोन. पूण आमच्या जिविताचे चालींत आमी खरेपणी आमचो भावार्थ जियेता काय? लेट अस लीव आवर फेथ विथ कन्विक्शन, नॉट एज कन्विनियन्स. म्हज्या भाव भयणांनो, वेळ पावला जेन्ना जे आमी समरमता ते आमच्या जिवितान आमी पाडूंक आमच्या उतरां करण्या वरवीं. ना तर आमच्यो समरमण्यो गणगणाच्यो, आनी पूण आमच्यो करण्यो मोगाच्या भाव भयणांनो देवाच्या मोगात सोशिल्ल्यो पयस पयस आसतल्यो. एक जोडपे सोद्दां मिसाक येताले, पूण घरा वचून सोद्दां झगडटालीं. सोद्दां झगडटात, सदां मिसाक येतात पूण घरा कडेन सुशेग तांगेर ना. सदांच झगडटात, गाडयो सोंवतात. नांव शांती बायलेचें आनी घोवाचें नांव संतोष. शांती ना घरान आनी संतोषूय ना, पूण मिसाक येता. भाव भयणांनो, भावार्थ जी येतलो जाल्यार कोरण्यांनी जिवंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर लेट अस बी कमिटेड टू आवर मिशन. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जे देवान आमकां कायदे दिल्यात, जबाबदाऱ्यो दिल्यात आमच्या बेसाच्यो, आमच्या आपोवण्या प्रमाणे ती आमी बेस बरे भाशेन पाडूंक. आवय बापायनी आपणाचे कायदे, हांव यादनीक कसो म्हजे यादनीकपणाचे कायदे, भुरग्यांनी तरणाट्यांनी तांच्या जिविताक सोबतेले कायदे पाडूंक गरजेचे. वी शूड बी कमिटेड टू द मिशन दॅट गॉड हॅज एन्ट्रस्टेड टू अस. आनी तेन्नाच की मोगाच्या भाव भयणांनो आमी खरेपणी क्रिस्तांव जेजूची पाटलावदार म्हूण गोवाय जातले. आनी निमाणे सुवातेर सर्वीस टू द पुअर अँड द नीडी. आमच्या गोराब्यांत कोण गरजेवंत आसात, आमच्या शेजार सामाऱ्या सवे आमचे काळीज उडूंक जाय. निरस्वार्थीपणाचे बी आमच्या काळजान आमी रचून काडूंक जाय. आमचे मदें आसलेले आपस्वार्थपण, आपलेपण सोडून दिवन आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करता, मोगाच्यो करण्यो करता, तेन्ना ती सगळीं समजतलीं आमी क्रिस्तांव म्हूण. Let them know that we are Christian by our love and by our service. भाग्यवन पावलू कोरीतकारांक बरोवन म्हणटा, तुमचो मोग दोंग नासलोलो जावन दी. तुमचो भावार्थ कोरण्यांनी दाखयात. भाव भयणीनो, आयच्या ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना जशें भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान केलें, आपणाचो भावार्थ काळजांतान जियेलो, आपणाच्या मिसावांक तो थीर रावलो आनी पेल्याची सेवा चाकरी केली आनी जेजूचो गोवाय जालो. तेच परी आमी जोण ऐकली. आमचो भावार्थ अपुरबाय काळजांतान आमी करूंक, आमच्या भावा भयणाची सेवा चाकरी करूंक आनी आमच्या मिसावांक कार्याक थीर रावूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.